Harmal village in Pernem was adorned with vibrant colors and religious zeal at the community. Particularly, Metho family celebrated the Dussehra festival. Devotees came together to pay homage to the deities, including Bhutnath, Ravarnath, and Pavnai, in grand celebration of the divine. हरमलचो जो दसरो आसा तो दसरो तसो फेमस आसा. आतां गेली कित्येक वर्षां पासून ही परंपरे जे दसरोत्सव साजरो केलो वयता तशाच पद्दतीचो ह्याही वर्सा दसरोत्सव आमी हरमलान सुरवात केलो, म्हणजे सुरवात जाल्ली आसा. आयज जर तुमी जर पळयल्या जाल्यार तुमकां आतां जी म्हायती जी दिली जी गांवकारांची दसरोत्सव हरमलचो कशा पद्दतीन केलो वयता हाचेर तांणी उलयलें. पण हरमलान चवथो मान करी म्हणून जो आमचे मेथर फॅमिली आसा तांचो आयज पावणेर आसा. पावणेर म्हळ्यार कितें तर एक्चुली जी दोनूय तरंगां आसात रमणाची आनी भुतनाची ती हांगा येवन आयज पावणचार करतले, म्हणजे हांगा रावतले, म्हणजे चवथ्या दिसा रावप आनी पांचव्या दिसा वचप असो तो भाग आसा. आनी त्या हितून ह्या हितून आमी वेगवेगळ्या पद्दतीचे कार्यक्रम आमी हांगा साजरे केले वयतात. जी मेथर फॅमिली म्हणून जी संपूर्ण गोव्यान आनी गोव्या भायर सुद्दां जी दिसता ही सगळी फॅमिली, म्हणजे आतां उदाहरणार्थ आमी हरमलकर जे भायर जे गेल्ले आसा ते हरमलकर लायतात. हे सगळी फॅमिली ह्या दिसा, म्हणजे फाल्यां जेंकां कौल आसा, म्हणजे आयज संपूर्ण जी हांगा देव पावलेले आसा, फाल्यां तेजी पांचांक तेजी विधिवत वयतले आनी वता आसतना आमकां मेथर फॅमिलीन कौल आसा. आयज जो आमी जो उत्सव साजरो करता जायतो तुमी पळयलेले आसा, जेन्ना देव भितर आयले देवांचे रितसर हांगा जे बांदले गेले आनी त्या बांदल्या उपरांत आतां जो प्रकार जो आसा जो भले भले प्रकार आसा तो भले भले प्रकार जातलो, म्हणजे पयशे ओवाळून ताची रितसर म्हणजे पुजा केली वतली. ती जाल्या उपरांत हांगा ह्या फॅमिलीन ह्या वर्सा आमी भजनाचो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. तो भजनाचो कार्यक्रम ना म्हटल्यार रातच्या 10-11-12 पर्यंत चलतलो, त्याच्या उपरांत महानैवेद्य आसतलो आनी अशा पद्दतीन जो संपूर्ण रात आमी जागयली वयतली. फाल्यां सकाळी ह्या दिसेर वेगळो पद्दतीचो कार्यक्रम जाता आनी महाप्रसाद जो आसा सकाळ तो 12-12 किंवां 1-3 पर्यंत महाप्रसाद जाता. महाप्रसाद जाल्या उपरांत हांगा जे आमी जे प्रसाद जो आसा तो प्रसादी लायले वयता त्या देवाचे, जे गांवकार जे आसा ते प्रसादी लायतात आनी त्याच्या नंतर पांचांक रितसर त्या देव भायर सरतात आनी जो मान आसा तो हांगा तांकां दिलो वयता, कौल दिलो वयता. आनी हांगाच्यान जर चलत जर आमी ना म्हटलें जाल्यार एक 10 मिनटाच्या वाटेचेर वता आनी थंयसर रितसर तांचे जर पयशे जाल्यार सगळ्यांक जे मेथर फॅमिली आनी हांगासले जे आमचे सोयरे पावणे जे रिलेटिव्स आसात तांकां सगळ्यांक कौल जो आसा तो कौल सांजे 5-5:30 दिलो वयता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.